मोगाच्यानो जेजू तुमचो मोग करता देवाच्या नांवाक अर्घन दिया। या सुडका आनी आशिर्वाद या कार्यक्रमांत तुमकां समेस्तांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान स्वागत करता। मोगाच्यानो हे कार्यक्रम तुम्ही जायत्या तेंपातून पळयत येतात। ह्या कार्यक्रमाद्वारे देव तुमचे लागीं उलयला, देवान तुमकां आशिर्वाद केला, तुमच्या कुटुंबाक आशिर्वाद केला आनी देवाचें उतर तुमकां समजचे अशें पवित्र आत्म्यान सहाय केल्या। आजय देवाचो आत्मो तुमचे लागीं उलयता, देव उलयता तुमचे कडेन। त्या बसत आमी मागणें करया आनी देवाचें उतर आमी समजून काडया। मोगाळा बापा, तुका हांव काळजांतावन अर्घन दितां। तुजी कृपा ससाय हांचेर देवे म्हण तूं लेगीत प्रार्थना मागता। तूं बरो देव जावन आसाय। सम्या हे कार्यक्रम पळयतना सम्या ही क्रिस्तांत ही कोण जावन आसात हांकां तूं कळीत कर म्हण तुजे लेगीत प्रार्थना विनंती करूं मागता। आमेन। मोगाच्यानो आज आमी रोमाकाराचें पत्र 8व्या अध्यायांत आमी 5वी वळ ध्यान करुया। रक्तमासाकाल जावन जियेतात ती रक्तमासाच्या अपेक्षेवर म्हणे जियेतात। रक्तमासावर म्हणे जियेतात ती रक्तमासाची अपेक्षा, कुडीची अपेक्षा। ह्या कुडीक खुशी करूंक कुडीचे कुशेक जियेत येतात। कित्याक मोगाच्यानो आज लोक नाशाच्या वाटेर आसा, कुडीच्या वडण्यार म्हणे चलत आसा। कित्याक संवसारार समाधान ना। जेजू म्हणटा म्हजें समाधान हांव हांगा दिवन गेला, हांव सोडून गेला, तुमचे बसत सोडून गेला। तें समाधान तें तुमी घेया, तुमचें कोण काण घेया। लेकीन लोकांक आज समाधान नासतना लोक समाधाना खातीर सोदून वता, खंय सोदून वता, खंय म्हाका समाधान मेळत, खंयच्या जाग्यार म्हाका समाधान मेळत सोदून येता। कशी कोली समाधान ह्या संवसारांत मोगाच्यानो काळोख भरला, काळाकाचे सांगती भरल्यात, संवसार एट्रॅक्शनांत भरला, काळोखाचे सांगती आहात। ही काळोखाची सांगती कुडी कुशी दितले सांगती। कुडीच्या वडण्यार म्हणे चलचें, रक्तमासावर म्हणे चलचें। त्या बसत आत्म्यावर चलचें जाल्यार ही कुडीचे वडणे ती हें करूं वचनात। कित्याक आत्मा कोणा भितर आत्मा आसा गे, देवाचो आत्मा आसा गे, ताका कुडीची खुशी करूंक सोडना तो। कित्याक तो आत्म्यावर चलता। लोक आज काल्याक संतोष भोगूंक वता, ती संतोष मेळटा गे, हांगा संतोष मेळटा गे, हांगा संतोष मेळटा गे, पातकांत जियेत आसा। देवाच्या उतराच्या विरुद्ध जियेत आसा लोक, आपल्यांत पळयत येत आसा। देवाचे उतार काले म्हणटा, देवाचे उतार म्हणटा सोम्या खातीर, देवा खातीर तूं जिये ह्या संवसारांत। सोमी ह्या संवसारांत आयलो मोगाच्यानो, सोमी देवा खातीर जियेलो, देवा खातीर जियेलो, देवाची खुशी ताणें पाळली। ह्या संवसारांत आमी हांगा आयल्या, ह्या संवसारांत आसा, ह्या कुडींत आसा आमी। कुडींत आसतना आमी कुडीची खुशी करूंक न्ही, बगार सोम्याची खुशी कशी आसा। कित्याक लोक काळोखाच्या जाग्यार वता, पिवण्याक कित्याक वता, कित्याक पियेता, कित्याक म्हळ्यार ताका समाधान ना, कित्याक ताका आत्म्याच्या विशयान ताका गुत्तूच ना। देवाचो आत्मा आसा, ह्या संवसारांत देवाचो आत्मा आसा। कितल्या लोकांक देवाचो आत्मा म्हण गुत्तूच ना। देवाचो आत्मा शांती समाधान दिवचो आत्मा जावन आसा, भलायकेचो आत्मा जावन आसा, सुडकेचो आत्मा जावन आसा, आशिर्वादाचो आत्मा जावन आसा। मोगाच्यानो आज आशिर्वाद म्हळ्यार खाली ग्रेस्त काय न्ही, आशिर्वाद म्हळ्यार बरी भलायकी, मतीक समाधान, संतोष, ते जावन आसा आशिर्वाद। तुका बरी भुरगीं जल्मोवची आशिर्वाद, बरी बायल म्हणचे आशिर्वाद, बायलेन तुका रेस्पेक्ट दिवचे आशिर्वाद, भुरग्यान तुका रेस्पेक्ट दिवचे आशिर्वाद, तुजे उतर भुरगीं बाळां आयकतात ती आशिर्वाद, ते आशिर्वाद। कितल्या घरा ग्रेस्त काय आसा, लेकीन हे ना तांचे कडेन, ही ग्रेस्त काय ना तांचे कडेन। निजाक ग्रेस्त काय ही ग्रेस्त काय जावन आसा।
मनीस डेस्पेरेट जावन खंय खंय वचें हें देवाचें आलोचन न्ही, देवाचें योजन न्ही. देवाचें योजन तुवें कुटुंब जिवीत बांदून कुशेर जिवेचें म्हूण, एकामेका बक्षून जियेचें म्हूण, सौम्याचो गूण तुजे भितर आसा जे म्हूण देव आशेता. सौम्याचो गूण तूं क्रिस्तांव वयत जाल्यार तसो गूण तुजे भितर आसाचे. सौम्याचो गूण आसाचे, सौम्याचो मोग तुजे भितर आसाचे, सौम्याचें बक्षण तुजे भितर आसाचे, सस्तेय तुजे कडेन आसाचे. कळ्ळें? तूं सौम्याचो आत्मा तुजे भितर नासल्यार तूं येत्या प्रमाणे चलयता. मुखार वचया आमी. देवाची तरकारी म्हणटा जियेतात आत्म्याच्या पदवेकाल जियेतात ती आत्म्याचे आपेश्वर म्हणे जियेतात. आत्म्याच्या पदवेकाल हे आत्म्याक पदवी आसा. अर्थ कर घ्या. आत्म्याक अधिकार आसा, आत्म्याक सकत आसा. तो देवाचो आत्मा जावन आसा. देवाचो आत्मा तुजे भितर जियेता जाल्यार एक कळ्ळें. देवाचो आत्मा तुजे भितर जियेता जाल्यार तूं काळोखाचे सांगते सोदूंक जायना मनशाक. काळोख खंय आसा ती वचना. काळोख म्हळ्यार कालें. काळोख तो खोटेपणू, पदरें उलोवचें, पदरें उलोवचें आयकोवचें, फियोणें, गम्मत. ताचे कडेन की देवाचो आत्मा आसा गे म्हण ताका गुतूच ना. ताका जाय जाल्यार म्हणे ताणें जियोचें संवसारार. मोगाचें देवाची काकूळट तुमचे वयर आसा. देव काकूळदार जावन आसा. देव पवित्र जावन आसा. देव भोव पवित्र जावन आसा. देव काकूळदार जावन आसा. ताच्या काकूळटेर आमी आज जियेत आसा. देव म्हणटा तुमी प्रत्येक एक संत जावन आसात. क्रिस्ताक कोण स्विकार केला गे, जेजूक संत सोडवणदार म्हणून कोणें स्विकार केला गे, भितर दवरला गे सम्याक, एक प्रत्येक जण जावन आसा तो. एक प्रत्येक संत जावन आसा ती. श्रेष्ठ संत जावन आसा ती. ती संवसाराच्या वडण्या प्रमाणे चलनात. तुजे भितर देवाचो आत्मा आसल्यार तुका सोडना. ती वचोंक सोडना तुका. तुजे कुशेर म्हणे जिवंक सोडना. मोगाचें मुखार वचें. रक्त मांसाचे अपेक्षेचें फळ मरण जावन आसा. मरण म्हळ्यार कालें. संवसाराचें फळ कालें मरण जावन आसा. पिडा, नाका जाल्ली पिडा, नांव नातली पिडा ताणें हाडून कुडी भितर घालची. आज कित्याक इतली पिडा? कित्याक पाताक, ताच्या पाताक. खंय हांव पाताक करता? सकाळ दोन सान मनशारी पातकांत जियेत येतात. ताकाच पाता करता म्हणून गुतूच ना. तो पोटी मारता म्हणून थोड्यांना गुतूच ना. उडास तिथं विसरला. ताचें कठीण काळीज कठीण जालां. कोणाचें काळीज कठीण जालां गे तांकां देवाचें उतर समजना. देवाचो आत्मो तांकां गुतूच जाय. देवाच्या आत्म्या विशयी तांकां समजून येतना सोमी ख्यालाक ह्या संवसारार राविल्लो. सोम्यान कितें केलें आमचे बसत, तुजे बसत, म्हजे बसत खे दवरलो, त्याग केलो त्या सोम्यान. त्या कुर्सार खे दवरलो, त्याग केला. आज मोगाचें न्हू, तुजे कुशेर म्हणे तुका जिवंक न्ही. देवाची कुशी कितें आसा तेशें जिवंक जावन आसा. हांव भुकेलो म्हाका तुवें खावंक दिलें गे. हांव तान येयलो म्हाका पिवंक दिलें गे. हांव बंदेंत आयलो म्हाका तुवें म्हाका पळोवंक आयलो गे. म्हाका बंद पतात आयलो म्हाका सुटका दिवंक आयलो गे तूं. मोगाचें आज क्रिस्तांवचें खरें काम जावन आसा. आज क्रिस्तांवचें काम क्रिस्तांव म्हणे जिवंक आसा संवसारार. क्रिस्तांव म्हळ्यार अर्थ काळें. क्रिस्त ह्या संवसारांत कसो जिवलो गे तशें जिवंक येता. तें कशें जावचें? तें मागीर मेल्ले उपरांत ना ना ना. जीव आसतनांत, जीव आसतनांत सोम्या तुवें स्विकार करून भितर दवरूंक आसा. आनी सोम्याच्या मेटान तुवें सोलोंक आसा. सोम्याक तुवें कोण भायर दवरशी जाल्यार, खंयच्या जाग्यार दवरशी जाल्यार, सोमी तिया म्हण तूं एक समजशी जाल्यार ती सूख समजणी. सोमी ती रावना. सोमी तेशें बरें खंयच्या जाग्यार रावना. सोमी जिवांत सोमी जावन आसा. जिवांत आत्मो तो तुजे भितर रावंक आशेता.
म्हजे भितर रावंक शेता सोम्याचो आत्मो तुजे भितर आल्यार तुका सारकी समजणी थंय दिता तुका तुका काकूळ एकल्या पळयतना काकूळ येता कितें करया दुर्बळां खातीर कितें करया कोणाक क्रिस्ताच्या विशय कळीत ना गे तांकां क्रिस्ताची समजणी आमी दिया म्हणलें एक भितर तुका एक उपजोन येता क्रिस्ताचो आत्मा आल्यार एक भार येता काळजांत एक तो भार तुज्या भितर नासल्यार लोक नासाक वत येता नासाच्या वाटेक वत येता कित्याक इतले कश्ट संवसारार कित्याक कुटुंबां तुटून पडटात कित्याक लोक संवसारावर म्हणे चलत येता कित्याक देवाक उडाशी सरला लोक मोगाचे न्हय इस्रायल लोक देवाक उडाशी सरलो इस्रायल लोकांक देवान इजिप्त जावन मेरक्कला कोर हाडिल्लें अजापांक कोर हाडी तांच्या दोळ्या मुखार तांणी अजापांक पळयली जाल्यार तांणी देवाक उडाशी सरलो म्हण देवाचे उतर सांगता तांचे देव केले म्हण सांगता तांचे देव केले मनशाक देव केलें तांणी मनशा कडेन मागोवंक सुरू केलें मनशाच्या पांयाक पडोवंक सुरू जालें ते उडाशी सरले मन जातीक देव केलें तांणी ते उडाशी सरले अद्भुत केल्ले देवाक अजाप केल्ले देवाक ते उडाशी सरले म्हणटा आज क्रिस्तांव वय जाल्यार देवाचो आत्मो तुजे भितर वय म्हण आसा म्हण तुका कळीत जाल्यार खंडीत तितून रक्ता मासा प्रमाणे चलनाय तुका चलोवंक सादच जायना तूं आत्म्यार चलताय आत्म्यार चलोवंक जाता कित्याक देवाचो आत्मा खंय आसा गे ती खुशी आसा देवाचो आत्मा खंय ना गे ताका खुशी ना मुखार वचया आमी कुडीच्या अपेक्षा देवाक विरोध कुडीच्या अपेक्षान चलती जाल्यार देवाक विरोध जावन आसा थोडे जाणां खालें हें खावचेंत काम तंबाखू खावचेंत हांगा दवरचेंत काम सोमी हांगा जी ओल्या कडेन भितर जियेना कित्याक हें खायना जाल्यार ताका काम करूंक जायना ताका काम करूंक सादच ना पळय ताची समजणी पळय कितें देवाचो आत्मा भितर ना देवाचो आत्मा भितर नासल्यार काल गे ताका सगळें दिसता कांय जेत काम करतना कांय जेत वतना कांय जेत बसतना कांय जेत ड्रायव्हिंग करतना कांय जेत म्हळ्यार खंयचोच मसोलेत येता आमचो ड्रायव्हर कोण जायचे आमचो जिविताचो ड्रायव्हर बरो जायचे की खोटो जायचे खोटो ड्रायव्हर आल्यार आमच्या जिवितांत खोटो ड्रायव्हर आल्यार एक ड्रायव्हिंग कार आसा खोटो तो एक पिवणेकार आसा म्हण चिंत ताका करेक्ट ड्रायव्हिंग येना म्हण चिंत तो ड्रायव्हिंग करता तो व्हरून खंय म्हण घालता ती गाडी एक्सिडेंट करता तो ताका येना गाडी सोडूंक येना ताका समाना तो ड्रायव्हर समाना त्या गाडयेर वचूंक एक समजून आयल्यार कोणी बसनात कित्याक तो ड्रायव्हर समाना एक बरो ड्रायव्हर आल्यार तो बऱ्या कडेन व्हरून तुमकां पांय येता तेच्यांत तुमच्या जिवितांत बरो ड्रायव्हर आसा जे बरो ड्रायव्हर एकलो तो जेजू क्रिस्त जावन आसा तो ड्रायव्हर बेजारे आडचो ड्रायव्हर न्ही असमाधानाचो ड्रायव्हर न्ही तो समाधानाचो ड्रायव्हर तो भलायकेचो ड्रायव्हर जावन आसा बरो ड्रायव्हर जावन आसा तो तुजें जिवीत बऱ्या तरेन व्हरता तो तुका हें खायचें म्हणना तुका घडये घडये सिगरेट ओडचें म्हण तुका गरज ना कित्याक तूं ओडटाय तुका समाधान ना क्रिस्त कोण म्हणून तुवें समजोना येदोळी तुवें समजोन काडूं नाय तूं वताय आनी येताय हांव वचना जाल्यार कितें जाता गे हांव वचना खंय अवघड येता कोण ना हांवें कांय दिवचें ती दिना जाल्यार खंय म्हजेर अवघड येता म्हज्या कुटुंबाचेर अवघड येता कोण ना ती तुका एक बियाची समजणी भितर बे कोणें हाडचें खंय दवरचें मोगाचें न्हू बे सैतानाच्या आत्म्यान दवरचें ते सैताना दवरचें बे देवाचो आत्मा बियार न्ही धैर्याचो आत्मा जावन आसा तो आत्मा तुजे भितर आसल्यार तो आत्मा तुजे भितर वस्त करतल्यार तुका आची खंयच्याची गरज ना आची गरज ना तुका ह्या तुका खंय पत्रें उलयतात खंय जोक उलयतात खंयचे खाले नाका जाल्लें उलयतात तें तुका आयकोंक वचनाय ती एवॉर्ड जाताय ती दोन तूं तांचे बरोबर तूं चलनाय तांचे बरोबर तुका चलोवंक जायना किर्तनकार खाली म्हणटा किर्तन एखाद्यान तूं दुश्ट वट्ट बसनाका दुश्ट मनशां सपरेट जाव तांचे वट्ट मिंगोल जायनाका तांचे वट्ट जेवणाकी बसनाका म्हणटा सपरेट जाव म्हणटा तांचे
ते काय दुष्ट जावन आसात, नाशाच्या वाट्यार वतात ते. एकडे तूं ताचे वट वशेले तूं काय नाशाक व्हरतात ते. आमी चिंता हो आमी क्रिस्तांव, तशें न्ही. क्रिस्तांवांक एक रीत आसा, अति श्रेष्ठ पर्जा जावन आसा क्रिस्तांव. त्या भाशेन जेजू म्हणटा तुमी बोर्न अगेन जाचे, तुमी परत्यान जल्माचे. तुमी परत्यान जल्मले जाल्यार तुमकां तुमी सर्गार तुमकां मेळचें ना. निकोदेमा म्हणटा तुवें परत्यान जल्माचे, परत्यान जल्म जाल्यार स्वर्गात तुका पळोवंक मेळचें ना. तुवें आत्म्यांत आनी उदकांत तुवें परत्यान तुवें जल्मना जाल्यार तुका स्वर्गाच्या भितर वचोंक जावचें ना म्हणटा. ताका पुरो बायबल गुत्त आसलो. आज क्रिस्तांव गुत्त आसा, लेकीन पाळिनात. देव म्हणटा तूं पाळ. हो गम्मत करचो टायम न्ही, हो गम्मत करचो टायम क्रिस्ताचे येण्याचो टायम. क्रिस्त परत्यान येता म्हणटाने बसवणी केल्या, तो येण्याचो टायम मोगाच्यान. तो येण्याच्या टायमार आमी आसा. आतां भयंकर वायलन्स चलता, हर एक कडेन वायलन्स चलता. व्हड व्हड लिडराचे मायंड चलना, डिसिशन कशें काडूनचें म्हणून गुज जायना. क्रिस्ताच्या येण्याक आमी तयार करया. देव पवित्र जावन आसा. तुजे भितर देवाचो आत्मा आसा की ना गे म्हणून परीक्षा करूंक पडे. एक कडेन तूं परीक्षा कर. हें उतार देव उलयता, तूं काय उलयता, म्हाकाय उलयता. दिसान दीस आमी प्युरिफाय जायचे, दिसान दीस आमी प्युरिफाय जायचे. परत देवाची उतर काळें म्हणटा ती देवाच्या कायद्याक ती खाल जायत या आनी खाल जायना निजा की तिचे वरवीं साध्य ना. ह्या पासून रक्तमासाक खाल जातात ती देवाची देवाक रक्तमासात जी येतात देवाक मानवतात. पळया मुखार नोंद आहे. देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे ती जियेता वय जाल्यार तुमी रक्तमासाच्या अपेक्षे प्रमाणे न्ही, बगार पवित्र आत्म्याच्या कुशे प्रमाणे जियेतात. म्हजें उतर न्ही. देवाचे तुमच्या कडेन पवित्र पुस्तकां तो वाचूंक मोगाचें ना. तो ती बऱ्या सुवातेर दवरूंक न्ही, तो ती वाती पेटांक दवरूं ना. तो ताका बरें उस्तुरगाण धांपून दवरूं ना. तो तुमकां वाचूंक दिला. तुमचें जिवीत बऱ्या तरान क्रिस्ताच्या वाटेर चलोवंक वरचें म्हणून तो वाचूंक दिल्लो मोगाचें न्हू. तो दवरूंक दिवना. तुमी दवरी नाका, तो वाचा काडना. तुमकां सुटका मेळटा. तूं चिंतशी म्हाका सगळें मेळना, बरें घर आसा, हर एक वस्तू आसात, घरा भितर फुल्ल वस्तू आसात, कांय प्रॉब्लेम ना, म्हाका कांय येना. तूं नासाच्या वाट्यार आसा म्हणून अर्थ. ही सत गजाल, ही सत हांवें समजून काडून गेल्लें. नासाच्या वाट्यार आसा म्हणून अर्थ. म्हाका कांय तोंदर ना. एका घडयेंत मनशाक कितें जाता म्हणून समजना. क्रिस्ताचो आत्मो तुजे भितर आसा गे पयलें परीक्षा कर. देवाचो आत्मो तुजे भितर आसा गे परीक्षा कर. देवाच्या आत्म्या प्रमाणे तूं जियेता की ह्या संवसाराच्या आत्म्याने, सैतानाच्या आत्म्याने जियेता की ह्या सैतानाच्या शिश्टामेर म्हणून जियेता की ह्या देवाच्या शिश्टामेर तूं जियेता की म्हणून पयलें आमकां आमी परीक्षा करया. कित्याक असमाधान संवसारार, कित्याक समस्या, कित्याक डायवर्स, कित्याक समजणी नासतना, कित्याक काजार जावन एका म्हयन्यांत बायले सोडटात, कित्याक 6 म्हयन्यान सोडटात, कित्याक वर्सार सोडटात, कित्याक तांकां एका काजारे जिविताची समजणी मेळनासतना, उतराची समजणी मेळनासतना, क्रिस्ताच्या विशयान तांकां गुत्तू नासतना, क्रिस्ताक स्थानमान तांणी दिनासतना, संवसाराच्या वस्तूक तांणी स्थानमान दिलें, एज्युकेशनाक स्थानमान दिलें, तांणी कामाक स्थानमान दिलें, ताणें ह्या संवसाराच्या सुखाक स्थानमान दिलें, पयलें स्थान दिलें. त्या बतर तांचें जिवीत, तांचें मॅरेज लायफ ब्रेक. मोगाचें न्हू. पयलें मॅरेज जावच्या पयलें तें समजून काडचें. कितलो लोक रोट्टेत आसा. तो समाना, तो म्हणटा वो समाना, वो म्हणटा तो समाना, वो समाना. समा कोण ना, तूं समानाय. तुज्या ती क्रिस्ताचो आत्मो आसा गे पळय. कोणें सांगलें म्हण तूं काजर जालो की ह्या सोबीत पळोवन तूं काजर जालोय. तिका देवाची समजणी आयली की या तुका देवाची समजणी आयली की पयलें परीक्षा कर. मोगाचें न्हू. आज देवाचो आत्मो तुका चलोन उरचे. एक वेळ देवाचो आत्मो तुका चलना जाल्यार नासाच्या वाट्यार म्हणून अर्थ. हांगा देवाचें उतर काले म्हणटा. देवाचें अळे 14 ती मुखार या 14 काले म्हणटा. जाका देवाचो आत्मो चलयता वय ती देवाची भुरगीं. अर्थ कर घ्या.
देवाचो आत्मा तुका सोलयता जाल्यार ती देवाची भुरगीं. कोंकणी बायबलांत बरयलां, तुमी कोंकणी आयकत येता, कोंकणी देवाचो आत्मा तुजे भितर आसा गे, देवाचो आत्मा तुका सोलयता गे, ती मात्र देवाची भुरगीं. ती मात्र देवाची, परत्यान परत्यान उतार वाचा, ती मात्र देवाची भुरगीं. देवाचो आत्मा सोलयता गे तुका, देवाचो आत्मा तुजे भितर आसा गे, देवाचो पवित्र आत्मा आसा गे, देवाक पुनरुत्थान केल्लो देवाचो आत्मा आसा गे, वो संसार रचलो आत्मा तुजे भितर आसा गे, ती देवाची भुरगीं. ताका देवाचो आत्मा सोलयता जाल्यार ती देवाची भुरगीं. एकवळ देवाचो आत्मा सोलयता ती देवाची भुरगीं न्ही. हांगा पवित्र पुस्तक म्हणटा, पवित्र पुस्तक स्पश्ट म्हणटा, त्या बसत मोगाचें न्हू. पवित्र पुस्तक तुमकां दवरूंक दिल्लो न्ही, पवित्र तुमकां वाचूंक दिल्लो. जावंक पुरो आज तुमचे कडेन सगळें आसा, सब कुछ आसा, सगळें देवान दवरलां दिलां. लेकीन देवाचे उतार तुमचे ती ना जाल्यार, देवाचे उतार तुमचे भितर ना जाल्यार, त्या आत्म्याक तुमी भितर दवरना, तुमचे कुशेवर म्हणे तुमी चलता जाल्यार कितें पिरेजन. जावंक पुरो तुजे कडेन मस्त आसोंगा, तुज्या आंगणांत व्हडें गार्डन आसोंगा, बरें टेरेसाचें घरा आसोंगा, व्हडली गाडी आसोंगा, चारी वाटेनी गाडी रेडी रावंकात, लेकीन कितें पिरेजन. ती गाडी तुका स्वर्गात व्हरना, तें गार्डन तुका स्वर्गात व्हरना. तें सगळें नाशाच्या वाट्याक टेम्पररी. कितें आमी पळयता गे तें एक दीस नाश जावन वता, कितें पळयना गे तें नाश जायना. कितें ही कूड पळयतात गे ही नाश जावन वता, कितें कूड तुमी भितर आसा तो पळयनात गे तो नाश जायना. नाश जायना म्हण खंय. एकलो क्रिस्त तुजे भितर आसल्यार, तूं क्रिस्ताच्या वाट्यार चल्ल्यार, क्रिस्त तुजे भितर आसल्यार खंडीत क्रिस्त खंय आसा गे ती वताय. एकलो क्रिस्ताचो आत्मा तुजे भितर ना गे, क्रिस्ताचो आत्मा खंय ना, सैतानाचो आत्मा ती वचचें पडटलें. ऑप्शन आमचे वयर आसा. क्रिस्ताक आमी स्विकार केला गे, आमकां तो आमी परीक्षा करून काणया. क्रिस्ताक स्विकार केला जाल्यार, क्रिस्ताचो आत्मा तुजे भितर आसल्यार खंडीत तूं क्रिस्ताचो जावन आसाय. क्रिस्ताचो तुका कोणें काडून व्हरूंक सादच ना, खंयच्या मनशांनी काडून व्हरूंक सादच ना. कित्याक क्रिस्ताच्या आत्म्याचें सील तुजे वयर आसा. क्रिस्ताच्या रक्तान तुका मोलाक काणयलां. देवाचें उतर म्हणटा, तुमकां रक्तान हांवें मोलाक काणयलां, म्हजें रगत दिवन मोलाक काणयलां म्हणटा. त्या बसत आमी क्रिस्ताचें वैगी, आमी क्रिस्ताचें न्ही, क्रिस्ताचो आत्मा आमचे भितर आसा गे. एकलो क्रिस्ताचो आत्मा आमचे भितर ना जाल्यार आमी क्रिस्ताचें न्ही म्हणटा, आमी क्रिस्ताचें न्ही, मोगाचें न्हू. त्या बसत क्रिस्ताचो आत्मा आमचे भितर आसा जे, क्रिस्तान आमकां चलोवन वरेजे, क्रिस्तान चलोवन वल्यार मात्र आमी एकलो क्रिस्ताचो आत्मा आमचे भितर निर्भाग्य. आमी त्या संवसारांत जीवन कांय प्रयोजन ना, कांय प्रयोजन ना. क्रिस्ताचो आत्मा आमचे भितर आसा जे खंय कळ्ळें. एकलो पयस पळयता तें वाचीना जाल्यार तुका बिलकुल समजना. हें कळ्ळें, ही कोली गजाल समजना. बिलकुल पळय तूं वाचता जाल्यार देवाचो आत्मा तुजे भितर आसा जाल्यार खंडीत क्रिस्ताक तुवें भितर दवरल्यार क्रिस्ताचो आत्मा तुजे भितर आसा. देव तुमचो मोग करता. ह्या उतरां तरी देव तुमकां आशिर्वाद करूं. आमेन. मागणें करुया आमी. मोगाळा बापा, तुका हांव काळजांत अर्गां दितां. तुज्या भुरग्यां कडेन तूं उलयलो बापा, त्या बाचा अर्गां दितां. सम्या जागवण दिली बापा, त्या बा अर्गां दितां. हांकां आपूड सम्या खंयच्या एक पाटर ही वीक आसात गे, सम्या ती आपूड हांकां सुटका दी. जावंक पुरो पिडें येता सांग पुरो, दूख येता सांग पुरो, कश्टार आसा पुरो, चिंतपार आसा पुरो, बेजारार आसा पुरो. सम्या वाट दिसनासतना सांग पुरो. सम्या तूं ताचे कडेन उलयल्या खातीर अर्गां दिता. सम्या पवित्र आत्म्या तूं टच कर. खंयच्या भागांत ती कश्टार ती आपूड तांकां आनी टोटली तांकां सुटका मेळोन. सम्या ताका बुजांत दूख आयल्यांक देव सुटका दिता. लेफ्ट सायडच्या बुजांत दूख आसा ती देव सुटका दिता. हांगा इन्फेक्शन आसा, इन्फेक्शन मुत्तान एक इन्फेक्शन आसा ती देव तुमकां सुटका दिता. ती आपूण त्या भागाक देव आपूण दिता. तुमकां आतांत येत्त कडेन तूं पातये चेल्या ती तुका हिलींग, टोटल हिलींग जाता तुका. थँक्यू लॉर्ड. सम्या तुका अर्गां दिता. सम्या आमच्या जिवितांत मेराकल केल्ल्या खातीर अर्गां दिता. हांव ब्लेस करता. सम्या ही ब्लेस जावन सम्या तुजें ब्लेसिंग, तुजें आशिर्वाद ह्या कुटुंबाचेर देंवन आमच्या भुरग्यांक प्रोटेक्ट कर. सम्या सम्या काळोख वता न्हू, राख हांकां म्हूण मागता. वतना येतना हांकां प्रोटेक्शन दी. तुजें होली रगतांत तुजें बगेवंत रगत हांव हाचेर स्प्रिंकल करता, कवरींग करता. तुज्या रगतांत शील मारता रगताची. देवदूतान हांकां सहाय करा. हांकां ब्लेस करता. हें ब्लेस जाल्या अर्गां दिता.
बापा आमच्या मागण्या ऐकले अन्सा दिले बापा हे मागण्या मागता तुझे पुत्र आमच्या समया जीवच्या नव्हे आमेन.